Happy Rakshabandhan to all the brothers and sisters out there. म्हाका ह्या रक्षाबंधना टायमार पयलें सोड आसलो कालो म्हळ्यार आमच्या क्लासीक धाकटें आसतना एकलो असो चेडो आसतालो जो पुरा हाताक राखी बांदून येतालो. मातशें कार स्टायल आसलें आनी आमी ताका पळोवन वा वा म्हणटाले. आनी एक म्हज्या घरा म्हजो भाव एकच राखी बांदतालो, तो हाडटालो आनी हांव ताका बांदताली तितलेंच. आनी ती राखी 4-5 म्हयन्यां असो तेज्या हातांत आसताली. पावस येवन दी वादळ येवन दी काले ती एक गांठ बांदल्या घट्ट ती घट्ट आसताली 4-5 म्हयन्यां असो. खंयची राखी घट्ट आमची फेमस ती ऑरेंज राखी आसा न्हय ती. बट हें ट्रेडिशन 1000 वर्सां जावन आसा. बट 1905 ताका रक्षाबंधन म्हूण नांव दिल्लें. म्हणल्यार आमच्या माय आबाच्या टायमांत हें आसा. बट आमकां गुर्तून आमच्या व्हडली मायन राखी बांदल्या गी ना म्हणून. बट आतांचे भोंवतणी पुरा पळोवंक गेल्यार राग मनस्ताप जागे खातीर सगळें हें पुरा आमकां दिसून येता. ह्यो दीस आमी खाली मोग आसले कडेन मारतर न्हय. आमचो इल्लो अहंकार या इगो इल्लो सायडीर दवरनो. आयचो दीस न्ही आनी ह्योसो दीस मोगान रावल्यार न्ही ताका म्हणचे आमी हॅपी रक्षाबंधन डे म्हूण. वय गी ना.